गोंय विधानसभा पावसाळी अधिवेशनाचो आयज 5वो दीस आशिल्लो. काल आमी जेन्ना चवथो दिसाचो रिव्यू केल्लो तातूंत भितर आमी एक प्रश्न घातिल्लो की मुख्यमंत्री विश्वजीत राणीक TCP बद्दलचे जे प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक आशिल्लें तें दिवपाक कन्विन्स करपाक शकतलो काय ना असो क्वेश्चन मार्क आमी काल घातिल्लो. कारण TCP बद्दलचे कितलेशेच क्वेश्चन्स जे काल सभाघरांत आयिल्ले आनी ताका उत्तर दिवपाक तांच्यांनी न्हयकार दिल्लो कारण ते सबज्युडीस आसा म्हणून आनी ताचेर बोवाळ जाल्लो. स्पिकराची रुलींग येवपाची आशिल्ली आनी स्पिकरान सांगिल्लें आयज आपूण सकाळीं रुलींग दिता आनी फायनली स्पिकरान आयज रुलींग दिलें आनी स्पिकरान सांगलें की जितले प्रश्न एक आनी दोन न्ही एटलिस्ट 5-6 प्रश्न आशिल्ले ते सगळे प्रश्न चडशे प्रश्न आहा ते ह्या अधिवेशनाच्या एंडाक पोस्टपोन केल्या म्हणून आनी तातूंतलो एक प्रश्न आहा तो फुडल्या अधिवेशनाक पोस्टपोन केला आनी तसोच आनी एक प्रश्न आहा तो इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केल्लो आसा. सो हे प्रश्न ह्या अधिवेशना भितर येतले परत अशे तरेचें आश्वासन स्पिकरान दिलें. सो हाजे वयल्यान असो अर्थ जाता की हे जे क्वेश्चन आसा हो जो तांचें कंटेशन आशिल्लें की हे विशय जो सबज्युडीज आसा ताजे खातीर आमी उत्तर दिवपाक शकना हो तांचो कंटेशन स्पिकरान भायर उडयला असो ताजो अर्थ जालो. आनी आतां पळोवपाक जाय की खरेंच आतां जेन्ना परत नेक्स्ट टायम जर क्वेश्चन येतलो तेन्ना आनी कसलें कारण दिवन हो क्वेश्चन एवॉर्ड करपाचो प्रयत्न जातलो काय खरेंच लोकांक खरेंच विरेश वरकराक ह्या प्रश्नांची उतरां मेळटलीं ती आमी पळोवया. पूण तातूंत भितर एक इंट्रस्टींग गोश्ट जाली ती म्हणजे हें जेन्ना वर्डिक्ट हें जेन्ना स्पिकरान आपलें रुलींग दिलें की हे सगळे प्रश्न पोस्टपोन जाल्या म्हणून तेन्ना विजय सरदेसाय उठून ताणें आपल्याचो एक पॉयंट रेज केलो की जो प्रश्न ऑलरेडी येवन गेला तो पोस्टपोन कशें जावपाक शकता आनी तो खंयच्या रुला अंडर तांच्यांनी पोस्टपोन केला असो तरेचो प्रश्न ताणें सभाघरांत मांडलो. सो तेन्ना कळनाशिल्लें की विजय सरदेसाय कोणाच्या वटेन आसा, विरोधकाच्या वटेन आसा काय विश्वजिताच्या वटेन आसा हें कळपाक मार्ग ना आनी खंयच्या इंटेन्शनान तो क्वेश्चन केल्लो. फाटले 2-3 दीस कंटिन्युअसली हो विशय परत परत येतालो तो म्हणजे कितलींशींच घरां जे मेजर डिस्ट्रिक्ट रोडा खातीर ताच्या सायडीच्यान जी घरां आशिल्लीं ती घरां इलिगल म्हणून हायकोर्टान जी ऑर्डर दिल्ली आनी तांचेर सद्याक एक टांगती तलवार आशिल्ली ती मोडपाची शक्यता आसा म्हणून सगळे एक तरेची फियर एंड एंग्जायटी म्हणटा तशी सगळी लोकां भितर तयार जाल्ली. हो विशय परत परत येतालो विधानसभे भितर. हो विशय परत येता आयज विधानसभेन आयलो आनी सरकारान जाता तितले बेगीन हाचेर कितें तरी उपाय काडपाक जाय आनी ही घरां सेव करपाक जाय अशे तरेची मांडणी चडश्या मेंबरांनी मांडली. खास करून विरोधी पक्षाचे आमदार आशिल्ले तांच्यांनी सरकाराक सांगलें की आतां तितले बेगीन हाचेर कितें तरी सोल्युशन काडप. तेन्ना CMन उबे रावन सांगलें की आपूण एक कायदो ह्याच सेशना भितर हाडपाचो आसा हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर आनी ही घरां प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी कितें तरी सोल्युशन काडपा खातीर एक कायदो हाडपाचो आसा म्हणून. मागीर इमिजिएटली आफ्टर द रिसेस जेन्ना मुख्यमंत्र्यांनी एक कॅबिनेट मिटींग घेतली आनी त्या कॅबिनेट मिटिंगे भितर एक मोठें डिसिजन जालें आनी एक 3 सर्क्युलर इश्यू करपाचें ठरयलें. कॅबिनेटान हें एप्रूव केल्लें आसा आनी 1 ऑगस्टाच्यान हें लागू जातलीं. ह्या सर्क्युलर प्रमाणे जितलीं घरां ज्या हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर अफेक्टेड जाल्लीं आसा जी डेमोलिश जावपाक शकता बिकॉज ऑफ दीस MDR जे मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जे ताका विडता खातीर जी वाटेर येता ती सगळीं घरां मोडपाची शक्यता आशिल्ली आनी ही 1 आनी 2 न्ही 1 लाख घरां अशे तरेची अफेक्ट जावपाची आशिल्लीं गोंयभर. सो ती सेव करपा खातीर सरकारान 3 सर्क्युलर्स काडले आसा. एक सर्क्युलर म्हणजे एक डेप्युटी कलेक्टर ही घरांक एक सर्टिफिकेट दितलो आनी जी घरां 1972च्या सर्वे प्लॅनाच्या अंडर लागिल्लीं आसा त्या सर्वे प्लॅनाच्या लागिल्लीं आसा तीच घरां प्रोटेक्ट जातलीं. सो ताजे खातीर ताजे नंतर जी घरां आयल्यां तांकां हो हाजो फायदो जावपाचो ना. सो हें इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा. सो खरीच नीज गोंयकार आसा तांचीच घरां ही सेव जातलीं हातूंतल्यान सिद्ध जाता. सो ह्या घरांक ह्या लोकांनी तांचे कडेन कसलेंय प्रूफ आसा एक तर तांचे सर्वे प्लॅनाचेर तो मार्क केल्लें आसपाक जाय तें स्ट्रक्चर आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे तांचे कडेन लायटीचें उदकाचें कसलेंय प्रूफ घेवन तांच्यांनी डेप्युटी कलेक्टरा म्हऱ्यांत वचून ते तांचे कडेन एक सर्टिफिकेट घेवपाचें आसा की हाका लँड कन्वर्शनाची गरज ना आनी इवन विदावट कन्वर्शन ते हें करपाक शकता इवन मॉडिफिकेशन करपाक शकता आनी
आनी रिकन्स्ट्रक्शन करपाक शकता अशी सर्टिफिकेट तांकां डेप्युटी कलेक्टर दितलो, ती घेवन तांच्यांनी तर पंचायतीन नाल्यार मुन्सिपालिटीन वचपाक आसा आनी पंचायत आनी मुन्सिपालिटी भितर तांकां आनी सर्टिफिकेट मेळटली की हो हावज नंबर ऑलरेडी आमचे कडेन रजिस्टर जाल्लो आसा आनी हें घर लिगल अशे तरेची सर्टिफिकेट तांकां मुन्सिपालिटी आनी पंचायत दितली आनी हाचे नंतर तांकां तांच्या घरांत कोण हात लावपाक शकपाना अशे तरेची प्रॉमीस मुख्यमंत्र्यांनी आयज दिली आनी ताज्या म्हणण्या प्रमाणे आनी वेगळो कायदो हाडपाची गरज ना, हे 3 सर्कुलरांनी हें काम जाता आनी सगळीं घरां सेव जाता. म्हजें म्हणजे मुख्यमंत्र्यांनी खूब खोशी व्यक्त केली तर म्हणटा आपल्याक बरें दिसलें की असो तसो कायदो आपूण हाडटा सामान्य लोकां खातीर, कारण ही जी घरां अफेक्ट जावपा आशिल्लीं ती सामकी सामान्यांतल्या सामान्य लोकांची घरां आशिल्लीं. घरां आपल्या सेव करपा खातीर आपल्याक बरें दिसता अशें तांणी समाधान व्यक्त केलें आनी खरेंच तांकां बरें दिसपा जाय, कारण हाजे पयलीं जितले अशे तरेचे कायदे येताले आनी जे अशे तरेचे अमेंडमेंट्स कायद्यान हाडटाले ते अमेंडमेंट्स व्हडली बिजनेसीस, हॉटेलां आनी कॉर्पोरेट्स हांचे खातीर हाडिल्ले. खंय मायनींग सेव करपा खातीर, खंय बीच हॉटेल 5 स्टार हॉटेल बी सेव करपा खातीर अशे तरेची अमेंडमेंट हाडिल्ली. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशे तरेची अमेंडमेंट हाडून एक्चुली सामान्य लोकां खातीर आनी नीज गोंयकारां खातीर हाडून सरकारान एक बरी गोश्ट केल्ली आसा. ताजे उपरांत आनी एक विशय आसा तो म्हणजे ह्या MDR रोडांचो की ही जी विड्थ आसा, तशेंच आयज बेंजीक वेगसान आनी एक रेजोल्युशन हाडिल्लें असेंब्ली भितर की रिजनल प्लॅना भितर हे सगळे MDR बाकीच्या रोडांची विड्थ जी खूब व्हडली दाखयल्ली आसा, 15-20 मिटर दाखयली आहा, ती कॅन्सल करची आनी अशे तरेचें रेजोल्युशन आयज बेंचीन हाडिल्लें. पूण तें डिस्कशनाक येवपाक पावलें ना, कारण कांय बोवाळा खातीर तो मांडपाक शक्य जाली ना. हो जो मेजर विशय आशिल्लो हो सोंपले उपरांत मागीर जे क्वेश्चन अवराकूय बीन अशे कितलेशेच इंट्रस्टींग गोश्टी घडल्यो. इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे आयज प्रायवेट मेंबर्स डे, आयज फ्रायडे प्रायवेट मेंबर डे आशिल्ल्यान युजली गव्हर्मेंटाचो बिझनेस आसता डेली वेगवेगळे तरेची बिल पास करपाची, एक्ट मागीर आनीक बाकीची वेगवेगळी गोश्टी पास करून घेवपाची असेंब्ली भितर काम आसता. फक्त प्रायवेट मेंबर जसो फ्रायडे हो असो एक दीस दवरिल्लो आसता, ताका प्रायवेट मेंबर्स डे म्हणटात, ज्या दिसा बाकीच्या मेंबरांक जाता तितलो बिझनेस करपाक मेळटा, वेगवेगळे रेजोल्युशन घालपाक मेळटा आनी तांकां चड टायम मेळटा. ताजे खातीर आयज खुबशीं रेजोल्युशन जायनी, खुबशीं कॉलिंग अटेन्शन जायनी. सो आयज विधानसभे भितर इतलो बिझनेस जालो आनी इतल्यो बऱ्यो गोश्टी आनी बरे विशय आयज विधानसभे भितर आयले की आयज खरोच आमी म्हणपाक शकता की टुडे वॉज अ प्रोडक्टीव डे फॉर असेंब्ली. 7 जाण जे विरोधक आशिल्ले, 5-7 विरोधी आमदार आशिल्ले, तांच्यांनी आयज बरें काम केलें आनी अक्षरशः सरकाराक घाम काडलो अशें आमी म्हणपाक शकता. दीसभर तांच्यांनी वेगवेगळ्या विशयाचेर सरकाराक कोंडीन धरपाचो प्रयत्न केलो, तांकां कॉर्नर केलो, ताका वेगवेगळे क्वेश्चन्स करून क्वेश्चनांचो भडीमार केलो. सो अशे तरेचे आयजचो दीस आशिल्लो. सो क्वेश्चन अवरान सुरवात जाली. पळोवया आमी क्वेश्चन अवराक आयज कितें जालें तें. आज क्वेश्चन अवराक 1 न्ही 2 न्ही तर सामके 6 प्रश्न आयले. 3 रुलिंगाचे आशिल्ले, 3 ऑपोजिशनाचे आशिल्ले. तातूंतले 2 म्हत्वाचे प्रश्न. एक म्हणजे मरायटल डिस्प्यूट्स गोंयान वाडत आसा आनी डिवोर्स रेट गोंयचो वाडलेलो आसा. हो हुस्को परगटायत उल्हास तुयेकर हाणें नवो एक फॅमिली कोर्ट गोंयांक जाय असो मुद्दो विधानसभे मुखार मांडलो. तांणी हें दाखोवन दिलें कितें तर गोंयची जी डिवोर्स रेट आसा ती 5% आसा आनी देशाची नॅशनल एवरेज आसा ती फक्त 1% आसा. म्हणजे गोंयची डिवोर्स रेट कितलीशीच चड आसा आनी एवरी मंथ ऑन एन एवरेज एक 25-26 डिवोर्स जाता. सो हाका लागून कितें तरी मेजर्स जावपाक जाय म्हणून तांणी फॅमिली कोर्टाचें एक सजेशन गोंयान आनी एक फॅमिली कोर्ट आसा म्हणून एक सजेशन फुडें हाडलें. तर तेन्ना मागीर लॉ मिनिस्टर एलेक्स सिक्वेरा जे आज आयिल्ले परत असेंब्लीन, तर तेणें उबें रावन सांगलें कितें तर आमचे पॉप्युलेशनाक लागून आनी फॅमिली कोर्ट शक्य ना, कित्याक एक 10 लाखाच्या पॉप्युलेशनाक एक फॅमिली कोर्ट आसता. सो आनीक फॅमिली कोर्ट गोंयान येवप शक्य ना. सो गव्हर्मेंट आनीक जजीस अपॉयंट करतले. सो 74 नवे जजीस अपॉयंट करतले जे सीएमान म्हणलां तशें 33 कोर्ट आमचे कडेन आसा. सो ह्या सगळ्या कोर्टांनी जर हे जजीस पावले जाल्यार
तांच्यो केसीस ज्यो वेगवेगळ्यो आसा ते 3,000 केसीस फाटल्या 3-3.5 वर्सांनी रजिस्टर जाल्ल्यो आसा आनी तातूंतल्यो 2,237 केसीस पेंडींग आसा. सो ह्यो केसीस एक्सपडायट जातल्यो आनी ताका लागून मागीर सपोज कोणाक जर परत मॅरेज करपाक जाय जावं भुरग्यांची उडाताण जावची ना, जी आतां 6-7 वर्सां केसीस असल्यो पेंडींग रावून जाता. सो CMांनी म्हणलें कितें तर हां हे येवनी, हे जजीस येवनी आनी मागीर तरी सुद्दां जर प्रॉब्लेम जायत जाल्यार फॅमिली कोर्ट जावं वेगळे आनी कितें तरी मेजर्स करपाक जाता. हें सांगता आसतना तांणी हेंय सांगलें कितें तर आतां आमी म्हणटा डिवोर्स जातकीर त्यो केसीस एक्सपर्टायट करप म्हणून, पूण एज अ प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तशें प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून प्री मॅरेज कावन्सिलींग आमी इंट्रोड्यूस करूं शकता असो एक विचार आसा गव्हर्मेंटाचो. आनी ह्याच्या यादी गव्हर्मेंटान हो विचार मांडलेलो आनी वेगवेगळ्या कारणांक लागून तो फाटीं पडलो अशें CMान फ्लोर ऑफ द हावजाचेर आज सांगलें. सो हो एक सामको ज्वलंत असो विशय आसा गोंया खातीर. कारण आयज आमी आतां ते रेट जर पळयली जी 5% आनी नॅशनल रेट 1% म्हणजे सामको सिरियस इश्यू आनी हाजेर सामके अर्जंटली कितें तरी उपाय काडपाक जाय. कारण हो एक सामाजीक एक विशय आसा. सो हो एक बरो विशय एक्चुली असेंब्लीन आयलो आनी ताजेर डिस्कशन जालें आनी होपफुली ताजेर कितें तरी एक्शन जातली. सो दुसरो प्रश्न आशिल्लो, एक म्हत्वाचो प्रश्न जाचेरय खूब डिस्कशन जालें तो आशिल्लो विजय सरदेसायान काडलेलो तांच्या आवडीचो प्रश्न, जुवारीचो प्रश्न, जुवारी लँडाचो प्रश्न. तांणी एसर्ट करून विजयान सांगलें कितें तर हो 50,000 करोडांचो हें स्कॅम आनी हें गोंयचें सगळ्यांत व्हडलें स्कॅम म्हणून. आज जो प्रश्न ताणें काडलेलो तो 3 सनदी जुवारीच्यो ज्यो आसा त्यो तातूंत तांणी चलन तेंच्यांनी आजून पेमेंटाक लागून कलेक्ट करूंक ना म्हणून त्यो कलेक्टरा कडेन, सावथ कलेक्टरा कडेन आसा. सो ह्यो ज्यो सनदी आसा ज्यो आजून तांकां दिवंक ना त्यो नवो कम्युनिदाचो जो लॉ आसा, कम्युनिदा रिलेटेड जो लॉ आसा जातून कम्युनिदाची जागा ज्या कारणांक एलोकेट केल्या तें सोडून दुसऱ्या खंयच्याय कारणांक वापरपाक मेळची ना असो जो नवोच गव्हर्मेंटान जो लॉ हाडला ताका ह्यो उरलेल्या 3 सनदी ज्यो आजून तांच्यांनी घेवंक ना त्या सनदींच्या रिलेटेड जी लँड आसा ताका हो नवो कायदो एप्लिकेबल जातलो काय ना हो प्रश्न विजयान आज क्वेश्चन आवरा वेळार काडलो. टू पुट थिंग्स इन पर्स्पेक्टिव्ह, एक्चुअली विशय कितें आसा, विशय जुवारी एग्रो केमिकल्स लिमिटेड जी कंपनी गोंयान इमिजिएटली आफ्टर लिबरेशन सेटअप जाली. वन ऑफ द बिगेस्ट इंडस्ट्रीज इन गोवा आफ्टर लिबरेशन. आनी त्या टायमाचेर गोवा गव्हर्मेंटान बुधार मनान तांकां ह्यूज लँड तांकां दिली. 50 lakh स्क्वेअर मिटर लँड तांकां दिली टू सेटअप दीस इंडस्ट्री. इट वॉज नेग्लिजिबल ताका कॉस्ट आशिल्लो. आनी कित्या खातीर दिली, कारण गोंयान इंडस्ट्रियलायजेशन वाडची, इंडस्ट्रीज येवच्यो आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जावचो असो ताच्या फाटल्यान उद्देश आशिल्लो. आनी जालें कितें की जुवारी इंडस्ट्री थंय सेटअप जाली, पूण तांकां दिल्ली जमीन इतली चड आशिल्ली की तांचे कडेन भरपूर एक्स्ट्रा लँड उरली आनी ही इतले वर्सां तांचे कडेन ती लँड आशिल्ली. आतां हालीं तांच्यांनी कितें केलें, हालीं तांच्यांनी आतां ही लँड काडून ती एक्स्ट्रा तांचे लँड आशिल्ली ती काडून कोणाक तरी काडून विकली आनी ती विकून आतां तो जो नवो कोण ओनर आसा तो ती थंय प्लॉट्स करून ती विकपाक सोदता सेटलमेंटा खातीर. सो एक्चुअली द लँड ओरिजिनली वॉज गिवन फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज. आनी एज पर आतां ते ताजे नंतर आतां एक नोटिफिकेशन हाडलां ते हालींच तांच्यांनी चेंज केलां. तेजे प्रमाणे खंयची लँड कम्युनिदार लँड जर ज्या पर्पजाक दिल्या त्याच पर्पजा खातीर यूज करपाक जाय. कॅनॉट बी फ्रॉम इंडस्ट्रियल, इट कॅनॉट बी यूज फॉर सेटलमेंट. म्हणून विजयान ताका क्वेश्चन केलो की जर तुमचे असो अमेंडमेंट आसा जाल्यार तुमी तो जुवारी कित्याक एप्लिकेबल करना, हाव दे कॅन सेल इट एज अ सेटलमेंट.
कारण ती दिल्ली इंडस्ट्रियल पर्पजा खातीर आणि ह्यो पर्टिक्युलर आता 3 सनदी ज्यो अजून तांच्यांनी घेवंक ना ज्यो पळय न्ही अजून कन्वर्ट जावना लँड ती त्या सनदींक तरी तो एप्लिकेबल जातलो काय सेन्स फ्रॉम इंडस्ट्रियल टू सेटलमेंट अजून जावना. सो ताका जेन्ना क्वेश्चन केलो जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मंचराता ताणें तो जो सांगता तो जो रजावण दिता तें की ही खंय लँड हे एमेंडमेंट जावचे पयलीं ऑलरेडी सेल जाल्ली म्हणून खंय ताका थंय ही रेट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट जायना, ही खंय प्रॉस्पेक्टीव इफेक्टान खंय कायदो आसा आनी ताका लागू जायना. पूण विजयान ताका सांगलें कशें लागू जायना कारण अजून ती लँड कन्वर्ट जाल्ली ना, अजून सनद अजून पेंडींग आसा हें जावपाच्यो. सो हाजेर ताणें म्हणल्यार ती लँड ऑलरेडी तांची ते दी ओन द लँड अशें म्हणून आतां जुवारी ओन्स द लँड म्हणून. सो होल इश्यू कितें आसा की गव्हर्मेंट कसो मोठ्या लोकांचे आनी व्हडले व्हडले बिल्डरांक आनी कसो सपोर्ट करता आनी आवट ऑफ वे वचून जर गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार ती लँड घेवपाक शकता. जशी SC झेडाच्या बाबतींत घडिल्लें, SC झेडाच्या बाबतींत अशेंच घडिल्लें तांकां कांय जमनी दिल्ल्यो आनी ताच्या नंतर गव्हर्मेंटान त्यो परते घेतिल्ल्यो. वेर दर इज वील दर इज वे. जर गव्हर्मेंटाक खरीच जाय ती जमीन परत घेवपाक जाल्यार ती घेवपाक शकता. पूण हांगा अशें दिसता की गव्हर्मेंटाक तो वील ना ती लँड परत घेवपाक अशें क्लियर दिसता. आनी हो विशय परत परत विजय तो एसेंब्लीन काडत आसा पूण ताजेर कांय जाल्लें दिसना. जुवारीक फेवरेबल सगळ्यो गोश्टी अश्यो घडत आसा अशें दिसपाक लागलां आनी सरकार तांकां फेवर करता अशें एवरी टायम दिसता. मागीर कॉलींग अटेन्शन आयिल्लें आनी हें कॉलींग अटेन्शन पयर जें आयिल्लें तें आयज पोस्टपोन जाल्लें. ताका आयज पावर मिनिस्टरान रिप्लाय दिलो. तें म्हणजे रिगार्डींग लायन्समॅन जे एक्सिडेंटली मरता ऑन ड्युटी हो एक गंभीर विशय आसा. फाटल्या 3 वर्सां भितर 9 जाण लायनमॅन ऑन ड्युटी जे काम करतना मेल्या. इतली सिरियस गोश्ट. त्या शिवाय ऑलमोस्ट 55 to 60 सुमार लायन्समॅन इंजर्ड जाल्या. सो ही एक्चुली गंभीर गोश्ट आसा आनी हें कित्या खातीर जाता ताचे खातीर अशें आनी क्वेश्चन केलो की एक लायनमॅन मरतकीर ताच्या फॅमिलीक ताच्या भुरग्यांक इतले त्रास जाता. गव्हर्मेंट कम्पन्सेशन पे करता पूण तो मनीस परत जावपाक शकना. सो ही बेजिकली जे गोश्ट चडशे टायमार जे गोश्टी घडटा तो दॅट इज बिकॉज ऑफ नेग्लिजन्स ऑफ सम पर्सन. सो जे मंत्र्यान जें उत्तर दिलें तें स्टँडर्ड हाजे प्रमाणे की वेगवेगळे रिजनां सांगलीं आनी मेन रिजन एवरी टायम परत परत हालीं जे रिपीट जाता तें म्हणजे जे खंय इनवर्टर्स जे लोकांनी घरांनी बसयल्ले आसा ते प्रॉपरली बसोवना आनी ताजे खातीर जेन्ना अशें तेन्ना लायट ऑफ करता जेन्ना कोण तरी इनवर्टर ऑन करता तेन्ना हो शॉक येता आनी ते मरता. अश्यो कांय केसी जाल्या. अशे तरेचो आर्ग्युमेंट मिनिस्टरान दिलो आनी ताजे खातीर आमी ते कितें करतात तर खंय आमी अवेरनेस क्रिएट करता की तुमी लायट अशे तरेची प्रॉपर सिस्टम बसोवची आनी प्रॉपर जें बसयता तें टॅक्निकली सावंड आसपाक जाय. आमी इनवर्टर जे कंपनीज आसा तांचे कडेन आमी एप्रोच केला, प्रेस नोट काडला आनी लोकां भितर अवेरनेस क्रिएट करपाचो प्रयत्न केला. पूण तेन्ना ताका विचारलें की कितली इनवर्टर्स गोंयांत आसा, तुमी सर्वे केला काय कितें, तांकां वचून तुमी मेळ्ळा काय कितें, लोकांक तुमी ते कशें कितें प्रॉब्लेम्स कितें कॅर घेवपा जाय हें तुमी सांगलां काय कितें, ताजेर मंत्र्याचें उत्तर नाशिल्लें. सो अशे तरेची एक प्रेस नोट काडलो आनी तुमचें काम सोंपलें. इतलो कॅज्युअल एप्रोच एक्चुली असो दिसलो. आनी त्या शिवाय हें फक्त एकच रिजन न्ही, एक्चुली आनी कितलींशींच कारणां आसा. नेग्लिजन्स ऑफ सिनियर ऑफिसर्स. एक आनी एक केस आशिल्ली ताचे भितर ज्युनियर इंजिनियराच्या नेग्लिजन्सा खातीर एकटो मेला. अशे तरेचें आफ्टर इन्वेस्टिगेशन अशे तरेचें कारण फुडें आयलें पूण ताजेर कितें एक्शन घेतलें काय म्हणल्यार कांयच जावना. सो अशें दिसता की कंप्लीट लॅक ऑफ सिरियसनेस. न्हू पळय आतां पावर सर्ज जावन रिवर्स पावर जावन एक्सिडेंट जालो एक गोश्ट, पूण तांचे कडेन सेफ्टी इक्विपमेंट कित्याक ना? सेफ्टी इक्विपमेंट आसूंक जाय न्ही वीच वील प्रोटेक्ट देम. अशें प्रोटेक्शन इक्विपमेंटांची गरज आसा न्ही, त्यो कित्याक ना? ताका कितें रिजन? हें फक्त गोंयानूच न्ही सगळे कडेन आसा. सो बाकी कडेन कशे तरेचे प्रिकॉशन्स घेता आनी बाकी कडेन हे एक्सिडेंट अशी कित्याक जायना हें तांणी सोदून काडपाची गरज आसा. अशें दिसता की कंप्लिटली पावर डिपार्टमेंट हाजे बद्दल सामकें कॅज्युअल आसा. कारण हे जे कोण लायनमॅन म्हणून जे कामां लागता ते सामके लोवेस्ट लेवलाचेर आसता डिपार्टमेंटान भितर. तांची सॅलरी खूब कमी आसता आनी चडशे हे सामके बारीक समाजांतले बारीक सामके गरीब परिस्थितींतल्यान आशिल्ले लोक आसता आनी ताजे खातीर तांकां वाली कोण ना अशें दिसता आनी तांचे बद्दल कोण व्हडली सिरियसली घेना. कारण इतली डेथ जावन सुद्दां हो विशय गंभीरतायेन घेतिल्लो अजिबात दिश्टी पडना. सो हो एक विशय कॉलिंग अटेन्शन
आयली आयज विधानसभेन ताजेर बरी गरमागरम चर्चा जाली. सगळ्या आमदारांनी दाखोवन दिलें की फक्त इन्वर्टराचो इशू न्ही, तर कितलेशेच वेगळे वेगळे विशय आसा, वेगवेगळे नॅग्लिजन्स आसा डिपार्टमेंटाची, ताजे खातीर ह्या तरेचे इशू तयार जाता. त्या नंतर कितलीशींच आयज प्रायवेट मेंबर्स जे आशिल्ले आनी कितलीशींच प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन्स आयज असेंब्ली भितर आयली आनी खरीच बरी रेजोल्युशनां आशिल्लीं. आनी सगळ्यांत चड मोस्ट इम्पॉर्टंट आनी जाचेर सगळ्यांत चड बोवाळ जालो तें रेजोल्युशन म्हणजे पोगो रेजोल्युशन म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. हो जो जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जेन्ना गोंयांत स्थापन जाली तेंच्यांनी एक तरेचो एक इशू केल्लो की आमी पोगो हाडटले आनी पोगो बील हाडटले आनी पोगो बील हाडून गोंयकारांक गोंयचे ओरिजिनल नीज गोंयकार आसा तांचे हीत प्रॉटेक्ट करतले आनी सद्याक जे बायलांचो जो इन्फ्लक्स गोंयांत येवपाक लागला ताचे खातीर जे गोंयकारांचे अन्याय जाता तो अन्याय बंद करपा खातीर एकूच सोल्युशन म्हणजे हें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. गोंयकार कोण तो पयलीं आयडेंटिफाय करप, डिफायन करप, जाल्यारूच आमी सगळे फुडले प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाता असो तांचो विचार आशिल्लो. म्हणून आतां इलेक्शनूय लागीं पावलां 1.5 वर्साचेर. सो हो परत एकदां हो विशय आतां चर्चेक येवपाक लागला आनी विरेश बोरकारान हें रेजोल्युशन एसेंब्लीन मांडलें आनी एकूच बोवाळ जालो. ताजे नंतर एक फुडलें एक अर्दवर पावण वर विधानसभे भितर सामको कंप्लिटली गोंधळ आशिल्लो. एक्चुली केवस म्हणपाक शकता, कारण कोण कितें करता कांय कळनाशिल्लो. तांणी रेजोल्युशन मारलें ताका सीएमान स्ट्रेट अवे ऑब्जेक्शन घेतलें की हें रेजोल्युशन तुमी हाडपाक शकना, कारण हें देर इज ऑलरेडी लॉ. तांणी कितें तरी एक वाचून दाखयलें डिप्लोमा आनी कसं तरी डेफिनिशन गोंयकाराचें वेगवेगळ्या कायद्या भितर आशिल्लें. सो ऑलरेडी गोंयकारांचें डेफिनिशन हू इज ओरिजिनल गोवन हें ऑलरेडी कायद्या भितर आसा. म्हणून तूं परत तें रेजोल्युशन हाडपाक शकना अशें तरेचो युक्तिवाद सीएमान केलो आनी तें रेजोल्युशन घेवपाकूच शकना. ताणें इवन म्हणलें की हें रेजोल्युशन एक्सेप्ट कशें जालें तेच आपल्याक कळना म्हणून, कशें स्पिकरान आनी बाकीच्या ऑफिसरांनी हें रेजोल्युशन एक्सेप्ट केलें काय म्हणून. सो तें भायर मार आनी ह्या कंप्लीट हातूंत भितर एक गोश्ट सामकी ठळकपणान दिसली की सीएम प्रत्येक गोश्ट सीएम स्पिकराक स्टार्ट करतालो. कशें कितें करपाचें तें सीएम स्पिकराक सांगतालो. हें इतलें क्लियरली दिसतालें की कितें करपाचें तो ताणें भायर मार आनी तें ऑलरेडी भायर मारलें म्हणून. सो ताणें सांगलें आपल्याक डिस्कस करपाक जाय हें रेजोल्युशन. आनी तांणी सांगलें विरेश बोरकारान की हें रेजोल्युशन ज्या अर्थान एक्सेप्ट केलां, ज्या अर्थान ऑलरेडी विधानसभे भितर आयलां, हाजो अर्थ तें आतां ताजेर आपणें डिस्कशन करपाक जाय. सो हाजेर कितलोसोच बोवाळ जालो, ताका डिस्कशन करपाक दिन जालें. फायनली सगळे विरोधक आनी तातूंत भितर मजें म्हणजे एन्टायर काँग्रेस पार्टी, काँग्रेसी सगळे तिनूय आमदार ताजे बरोबर वेलान गेले, थंय बोवाळ केलो आनी युरीन आयज खुबूच म्हणटा तशें आपल्याचो एक आक्रमक रूप दाखयलें. वेलान वचून ताणें पेपर फाडून उडयले, ताणें हातान मेळटा तें सोदपाचो प्रयत्न केलो आनी थंय कितें तरी बोवाळ करपाचो प्रयत्न केलो. आनी फायनली ताणें ते मागताले की आमकां हाचेर डिस्कस करपाक दिया. जेन्ना हें हातभार वता प्रकरण अशें दिसपाक लागलें तेन्ना सीएमान परत स्टार्ट केलें स्पिकराक की ओके तांकां उलोवपाक दी, एलाव कर उलोवपाक. सो परत ते बॅक आयले आनी विरेशान एक बरें भाशण केलें. विरेशान आपल्याची एक तरेचे पॉयंट ज्या पद्दतीन मांडले आनी बरे भशेन ताणें सारको सरकाराक एक्सपोज करपाचो प्रयत्न केलो आनी आपल्याची पार्टीचे व्यूज कशे लोकां पर्यंत पावतले हाणें ताणें विधानसभेच्या ह्या टायमाचो पुरेपूर यूज करून घेतलो. आनी पोगो कित्याक आसपाक जाय आनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणजे कितें आमी करपाक सोदता आनी ताचे खातीर कितली गरज आसा गोंयची इकॉनॉमीक इंट्रस्ट सेव करपा खातीर, सोशल इंट्रस्ट सेव करपा खातीर, गोंयची जी डेमोग्राफीक चेंज जाता ती बंद करपा खातीर. सो अशे तरेचे इमोशनल अपील ताणें ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान केलें. आनी तेन्ना सीएमूय बीन सगळे विरोधी पक्ष आशिल्ले, जे रुलींग पार्टींतले आमदार आशिल्ले ते तांचे भितर चलबिचल जाताली, कारण तांकां तें आयकुपाक हें जातालें. तर मदीं मदीं उठून हो डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न करतालो, आमचो निलेश काब्राल मदीं मदीं डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न करतालो. सो अशें करून तें जालें. जेन्ना परत एकदां हे विशय ताणें लास्ट शेमाणे विरेश बोरकारान हे हो विशय सोंपयतना ताणें सांगलें की एक अशी कमिटी करची हातूंत भितर वेगवेगळे तरेचे स्टेक होल्डर आसतले, एक्सपर्ट्स आसतले आनी हें कशें करपाक जाता आनी कितें कितें भितर घालून गोंयचे लोकांचे इंट्रस्ट प्रॉटेक्ट करपाक जाता हाजे खातीर एक कमिटी करची अशी ताणें एक सजेशन दिलें. तें स्ट्रेट अवे गव्हर्मेंटान भायर उडयलें आनी ताजेर जेन्ना तांच्यांनी मागलें की तें ताजेर हें रेजोल्युशन वोटिंगाक घालचें
तेन्ना सीएमान सांगलें की हें रिजर्वेशनूच ना, कारण हें ऑलरेडी पयलीं भायर उडयल्लें आसा. तेन्ना परत आनी एकदां बोवाळ जालो. विरेश बोरकार परत वेलान गेलो आनी थंय तो बोवाळ घालपाक लागलो. तेन्ना ताका फायनली मार्शलान उबारून सभाघरांतल्यान भायर काडलो. अशे तरेचो ड्रॅमॅटीक असो एक अर्द वर पावण वर ह्या पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचेर विधानसभेन जालें. आनीक हें फूल फोकस विरेश बोरकारान घेतलो आनी ताणें जाता तितलो आपल्याचो पॉयंट ऑफ व्यू ह्या हातूंतल्यान मांडपाचो प्रयत्न केलो. ताच्या नंतर आनी एक रेजोल्युशन आयलें तें दिगंबर कामत हाणें हाडलेलें. क्लायमेट चेंजाचो जो गोंयांचेर इफेक्ट जाता, वेदराचो इफेक्ट जाता, क्रॉप्सांचेर इफेक्ट जाता, मागीर एक्स्ट्रीम क्लायमेट वेरिएशन जी जाता ताका लागून प्लॅन्ड कितें तरी करेक्टीव मेजर्स घेवच्यो पडटल्यो गोंयान, हाचेर तांणी तें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें. त्या प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशनाकूय सत्ताधारी तशेंच ऑपोजिशनान सगळ्यांनी खरेंच अशें कितें तरी करपाच्यो अश्यो कन्स्ट्रक्टीव आनी फॉरवर्ड लुकींग आनी विजन आशिल्ल्यो मेजर्स घेवच्योच पडटल्यो गोंयांक. चड करून आमी कोस्टल प्लेस आमची आनी कितल्योश्योच क्लायमेट वेरिएशन जाता ऑलरेडी दिसपाक लागल्या गोंयान बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज. आनी तातूंतच्यान आमच्या पिकांचेर, आमच्या फळफळावळीचेर, भाजयांचेर सगळ्याचेरच पिवपाच्या उदकाचेर सुद्दां परिणाम जावपाक लागला. पिवपाच्या उदकाचेर सगळ्याचेरच परिणाम जावपाक लागला. सो ऑर्गनायज्ड आनी प्लॅन्ड मेजर्स घेवच्यो पडटल्यो फॉर मिटिगेटींग क्लायमेट चेंज प्रॉब्लेम्स. हे सगळ्यांचें एकमत ह्या इश्यूचेर जालें. मागीर एक जो म्हत्वाचो आनी एक म्हत्वाचें जें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें तें एडवोकेट कार्लूस फेरेरा हांणी हाडलेलें. सो हें आशिल्लें रोमी कोंकणी शाळेंत एक विशय म्हणून इंट्रोड्यूस करपाक लागूनचें. सद्या जी कोंकणी शिकयता शाळांनी ती देवनागरी स्क्रिप्टांत शिकयता. तर रोमी स्क्रिप्टांनी कोंकणी शिकोवची अशें ताणें सांगता आसतना सांगलें की तर 450 वर्सां पासून कोंकणी रोमी लिपींनी बरयतात आनी पोर्तुगीज ऑप्रेसीव पोर्तुगीज रुला वेळार सुद्दां कोंकणी जिती दवरपाची सामान्य मनशां भितर ती खेळोवपाची जें काम आसा तें रोमीन केलां, रोमीनूय केलां. आनी गोंयाचो एक मोठो वर्ग ही रोमी कोंकणी वापरता असो तरेचो युक्तिवाद तांणी केलो. ना पूण सीएमान स्ट्रेट अवे ताचें सगळें हें खोडून काडलें. सीएमान सांगलें की हें पॉसिबलूच ना आनी ताणें परत विरोधकांक सांगलें की तुमी बेश्टो कन्फ्युजन क्रिएट करनाका कारण ऑलरेडी हो विशय सेटल जाल्लो आसा. 1962 इमिजिएटली आफ्टर लिबरेशन 1962 एक जहा कमिशन म्हण आशिल्लें. तांणी तातूंत भितर तांच्यांनी ठरयल्लें की ही जी कोंकणी जी आसा ती देवनागरी ही ताची स्वाभावीक लिपी आसा आनी ताचे खातीर जें एज्युकेशन आसा तें देवनागरी लिपीन जावपाक जाय. सो चडशे विरोधी पक्ष जे खास करून आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेसीचे जे MLA आशिल्ले तांच्यांनी हो पॉयंट उखलून धरलो की रोमी स्क्रिप्टांतल्या कोंकणीक हातूंत भितर शाळें भितर स्कुलां भितर हेच्या करिक्युलमा भितर येवपाक जाय अशें हो पॉयंट आशिल्लें. तांचें म्हणणें आशिल्लें की जी कितलेशेच लोक आसा तांकां जे देवनागरी कडेन कम्फर्टेबल ना, देवनागरीन वाचपाक हें करपाक कम्फर्टेबल ना कारण ते लोक रोमी लिपी कोंकणीन वाचपाक आनी बरोवपाक कम्फर्टेबल आसा कारण चर्चींनी ही रोमी लिपीन भितर कोंकणी वाचप आनी बरोवप चलता. सो ताजे खातीर हो तांचो हें आशिल्लो की स्कुलांनी बीन हो इंट्रोड्यूस करचो पूण सीएमान हो स्ट्रेट अवे रिजेक्ट. पूण मागीर तांच्यांनी ते प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन फाटीं घेतलें ना. तांणी डिविजन मागलें आनी वोटींग जालें आनी 6 रोमी कोंकणीच्या वाटेन आनी 24 रोमी कोंकणी नाका स्कुलान अशें म्हणून जालें वोटींग आनी तें मेंबर प्रूव जाता की इवन रुलींग पार्टीचे कांय MLAंनी सुद्दां ताका वोट करूं ना ते एब्स्टेन जावले. सो हाजर तांकां रोमी लिपीक तांकां सपोर्ट आशिल्लो असो अर्थ जालो. पूण ज्या नंबराच्या प्रमाणे हें रेजोल्युशन भायर पडलें. आनी एक बरी कॉमेडी गोश्ट कशी 0 वराक जाली म्हणटा ती वेन्झीन
पोरू 25 जुलैक आपणे त्या ओर्ली जंक्शनाचेर ते पेवर्स भायर आयले आनी थंय एक्सिडंट जाता म्हणून विशय काडलेलो आनी आपल्याक तेन्ना प्रॉमीस दिल्लें ते करेक्टीव एक्शन जातली म्हणून. आनी आज 25 जुलयाक आपण परत तोच विशय, तेंच जंक्शन आनी तेच एक्सिडंटांचे इशू काडटा. हे फावटी तरी तो सारको करात अशें म्हणलें. हे जस्ट ल्हान एग्जाम्पल. एक्चुली आमी जर बारीक जर नोट करत आनी विधानसभेचे प्रत्येक इशू जर आमी जर पळयत, इवन डिमांडा वेळाचेर, बजेटा टायमाचेर जे प्रत्येक जाण जे विशय रेज करता, अशे विशय आसा जे फक्त 2 वर्सां न्ही, 5, 10, 20 वर्सां ते विशय, तेच विशय विधानसभेन परत परत येता. हाजो अर्थ त्या विशयांक कोण हात लायना आनी ते सॉल्व जायना. अशे कितलेशेच विशय आसा आमकां परत परत आमकां ते आडखळटा, एक येतात विशय आमच्या दोळ्या मुखार. सो अशे तरेचे विशय आसा. आनीक 2 प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशनां, अशे विशय जे गोंयकारांक डे टू डे अफेक्ट जाता, गोंयच्या लार्ज पॉप्युलेशनाक ते डे टू डे अफेक्ट जाता. एक आशिल्लो अनएम्प्लॉयमेंटाचो आनी दुसरो म्हणजे क्रायम रेट. आतां क्रायम रेट आमी जर पळयली, क्रायम रेटाचेर एक रेजोल्युशन हाडिल्लें. अनएम्प्लॉयमेंटाचेर तूं उलोवचे पयलीं हांव एक गोश्ट म्हणटा, कित्याक तर जगभरांतले लोक गोंयान सेकेंड होम आपल्याचें करपाक सोदता, हांगा आपल्याचें येवन घर बांदपाक सोदता. आनी आमचे गोंयचे भुरगे जांचें फर्स्ट होम हांगा आसा, तांकां नोकरी धंद्याक लागून कितलो ब्रेन ड्रेन आमचो एवरी इयर जाता. आनी ते भुरगे आपल्याचें फर्स्ट होम सोडून, आपल्या जाणट्या आवय बापायक, फॅमिलीक हांगा सोडून खंय तरी पयस शहरांनी वचून तांकां रावचें पडटा एम्प्लॉयमेंटा फाटल्यान. म्हणून हो इशू जो अनएम्प्लॉयमेंटाचो आसा पळय, तो गोंयकारांक खूब लागींचो, प्रत्येक फॅमिलीच्या लागींचो. म्हणून हें डिस्कशन खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें. जे गोंयचे भायर वतात एक जाले, आनी दुसरी गोंयान कितलेशेच लोक आसा जे तरणाटे आसा, जे एवरी इयर पास आवट जाता आनी तांच्या दोळ्या मुखार तांचें फ्युचर सामको डार्क आसता. तांकां खबर नासता कसलो जॉब मेळटलो. सो अशी तरेची वातावरण सद्या गोंयान आसा. इवन फिगर्स दाखयली, 1,20,000 जो रजिस्टर्ड लायव्ह रजिस्टर आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीचो, ताचेर 1,20,000 नांवां सद्या रजिस्टर जाल्लीं आसा. आतां आमी म्हणपाक शकता की ते सगळेच लोक बेकार ना, कारण हातूंतले गव्हर्मेंट म्हणटा भशेन कितलेशेच लोक प्रायवेट जॉब करता, पूण ते आपलें नांव खंयच्यान काडना, कारण तांकां गव्हर्मेंट जॉब आसता. गोंयान प्रत्येक मनशाक गव्हर्मेंट जॉब जाय. आनी हाजे खातीर हो विशय आनी हो प्रॉब्लेम आनीक वाडला. कोणाक सेल्फ एम्प्लॉयड जावपाचें ना, कोणाक बिजनेस स्टार्ट करपाचें ना, कोणाक आनीक प्रायवेट जॉब करपाचें ना. आनी दुसरी गोश्ट जी आसा ती म्हणजे इवन सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे एजन्सी सुद्दां म्हणलां की गोंयची एम्प्लॉयमेंट रेट इज वन ऑफ द हायस्ट इन द कंट्री. गोंयची अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज वन ऑफ द हायस्ट इन द कंट्री अशें इवन सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एजन्सी सांगता. सो अशी वात आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट भरपूर आसा. आनी ताजे खातीर आयज सामकी मोठ्या हो विशय इतलो प्रत्येक मनशान, प्रत्येक MLAन हो विशय आपल्या पोटतिडकीन म्हणटा तसो हांगा विधानसभेन मांडलो, आपआपले सजेशन्स केली. आनी गव्हर्मेंट कितें करपाक शकता, गव्हर्मेंटान हाजेर कितलो गंभीर आसपाक जाय आनी कितें तरी हाजें सोल्युशन काडपाक जाय, हाजे खातीर प्रत्येक MLA उलयलो. इवन तांकां मेन मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट ताणें सांगली ती म्हणजे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयान क्रिएट जावपाक जाय. जाता तितल्यो चड ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट जावपाक जाय आनी त्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयकारांक मेळपाक जाय, हाजी तजवीज करपाक जाय. फक्त जॉब ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट जाले म्हणून जालें ना. गोंयान ऑलरेडी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी गोंयान खूब तयार जाता, पूण भायले येवक येवन हांगा ते जॉब्स घेता. सो गोंयकारांक कसली जॉब्स आवडटा, गोंयकार कसले जॉब्स करपाक शकता, अशे तरेचे जॉब्स आमी गोंयान क्रिएट करपाक जाय. आनी ते गोंयकारांकच वतले हें आमी एन्श्योर करपाक जाय. आनी तातूंत भितर ट्रान्सपरन्सी आसतली हें वेरी इम्पॉर्टंट आसतलें. अशे तरेचो मुद्दो कालोस फरेरान मांडलो. तशेंच आनी कितलेशेच बाकीच्या MLAंनी कितलीशीं सजेशन गव्हर्मेंटाक दिलीं, पूण गव्हर्मेंट आपल्याची एक तेंच टुणटुणी वाजयताले की गव्हर्मेंट ही जी अनएम्प्लॉयमेंट रेट आसा ती तितली इतली हाय ना, आमी बेश्टेच फिगर्स इन्फ्लेट केल्ले आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग, स्किलिंग, रिस्किलिंग, आमी खूब तेंप जालो आयकत आसात. आनी ताचे भितर आयज आनी एक अनावन्समेंट गव्हर्मेंटान केलो तो म्हणजे गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जें आसा तातूंतल्या थ्रू प्रायवेट कंपनीनी बीन गव्हर्मेंट हे रिक्रुटमेंट करपाचो प्रयत्न करतलो, सो दॅट गोंयकारांक हाजे लाभ मेळटलो. अशे तरेचे अनावन्समेंट गव्हर्मेंटान केलो. पूण हे आमी खूब तेंपार आयकता. आमी पळयलां की इवन फार्मास्युटिकल कंपनी डायरेक्ट गोंयच्या भायर वचून एड दिता आनी ताजेर कसलेंच एक्शन जायना. अजुनूय ते चालू आसा.
सो हाजेर तातूंत विजयान ह्या वेळार उलयता आसतना एक बरो इम्पॉर्टंट हें केलो कितें तर लेबर स्मार्ट कार्ड स्कीम म्हणून एक आसा तातूंत 1,39,615 असली लेबर स्मार्ट कार्ड्स केल्ली आसा आनी तातूंतली 65,871 गोंयकार आनी 73,844 आउटसायड द स्टेट. हें सामकें क्लियर आसा, पिक्चर सामकें क्लियर आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत जे बेजिकली नॉन गव्हर्मेंट प्रायवेटान जे कोण कामगार आसा, जे ट्युरिजम इंडस्ट्री भितर आसा, बाकीच्या इंडस्ट्री भितर आसा, सेल्फ एम्प्लॉयड आसा, तातूंतले मेजॉरिटी लोक नॉन गोवन्स आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी ताजे खातीर आतां गोंयकारां खातीर जॉब्स क्रिएट करपा खातीर गव्हर्मेंट कितें स्टेप घेता, कसल्यो इंडस्ट्रीज गोंयकारांक आवडटा, जो गोंयकार. हातून इम्पॉर्टंट गोष्ट एक आसा म्हणजे गोंयकार जे आसा बाय एंड लार्ज गोंयचे भुरगे शिकता, हायर एज्युकेशन घेता. सो तशें हायर एज्युकेशन घेतलेले इंग्लिशीन कम्फर्टेबल आशिल्ले अशा टायपाच्या भुरग्यांक प्रॉपर अपस्कील करून आनी त्या टायपाच्यो IT, ITES, AI रिलेटेड नवे नवे टेक्नॉलॉजी रिलेटेड ऑपॉर्च्युनिटीज आमचे कडेन ना. त्यो करची गरज आसा. हें आमी खंय तरी एक्सेप्ट करपाक जाय. आमचे भुरगे हाय एंड एज्युकेशनाक जेन्ना आवय बापूय जीव काबार करून तांकां हाय एंड एज्युकेशनाक घालता, गोंयांत आमचे कडेन कितल्योश्योच IIT, बिट्स, NIT आनी कितल्योश्योच इंजिनियरींग कॉलेजीस ह्यो सगळ्यो हाय एंड एज्युकेशन जेन्ना भुरग्यांक आमच्या दिता तेन्ना तश्योच हाय एंड ऑपॉर्च्युनिटीजय आमच्या भुरग्यां पासत हांगा एवेलेबल आसपाक जाय. त्या दृश्टीन कितें तरी मेजर्स गव्हर्मेंटान घेवच्यो पडटल्यो. तशा टायपाच्यो इंडस्ट्रीज हांगा आयल्यो जाल्यारच आमी ब्रेन ड्रेन आमचो रोखूंक शकतली आनी ह्या अनएम्प्लॉयमेंटाच्या रिलेटेड आमी कितें तरी करूं शकतली. दुसरो विशय आशिल्लो तो क्रायम रेट गोंयांत वाडल्या. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत एवरी फ्यू डेज मर्डर्स जाता, रेप्स जाता आनी हो जो प्रॉब्लेम आसा डिकॉयटीज आनी ड्रग रिलेटेड इश्यूज सगळे तरेचे क्रायम्स गोंयांत वाडपाक लागल्या. एक तरेची सामकी अशी जर कांय लोक म्हणपाक लागल्या की गोवा बिकम अ क्रायम कॅपिटल ऑफ इंडिया. ह्या लेवलाचेर सध्या गोवा पावला. आज बिचोली सारक्या जाग्याचेर भर दिसाक शार्प वेपन रस्त्यार मारून ताणें बायलेक एकट्या आपल्या बायलेक मारली. आयज ऑपोजिशनान ह्या विशयाचेर इतलो ग्रील केलो की वेगवेगळे तरेचे प्रश्न विचारून आनी मेन म्हणजे ऑपोजिशन दाखोवन दिलें की क्रायम रेट इकडे वाडत आसा, दुसरे वटेन कन्विक्शन्स रेट कमी जाता. हार्डली ते म्हणटा की 10% जे क्रायम आसा ते कोर्टां भितर कन्विक्ट जाता, बाकीचे ते एक तर एक्वीट जाता. गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा आमचे डिटेक्शन रेट चड आसा म्हणून. सो वॉट इज द पॉयंट की फायनली डिटेक्शना परस कन्विक्शन रेट चड आसा पळय, तेन्नाच आमी क्रायम कमी करपाक शकतले. आनी एवरी टायम एक गोश्ट गव्हर्मेंट करता ती म्हणजे जेन्ना क्रायमाचो विशय येता तेन्ना CM उठता आनी म्हणटा की हे नॉन गव्हर्नरांचें काम, हे मायग्रंट जे वर्कर्स गोंयांत येता ते क्रायम्स करता आनी ताचे खातीर गोंयचें नांव बदनाम जाता. सो आयज ताणें परत सेम पालोवपाक लायलें की ताणें सांगलें की मायग्रंट्सां खातीर गोंयचे क्रायम रेट वाडटा आनी सगळे जे हिनियस क्रायम आसा, जे मर्डर, रेप्स, डिकॉयटीज हाचे भितर सगळे मायग्रंट्स इनवॉल्व आसा अशें ताणें स्ट्रेट अवे एलिगेशन केलें. पूण अशें म्हणून ताचें काम सोंपना, कारण मायग्रंट्स जर इनवॉल्व आसा आनी ताणें मागीर म्हणलें की हे जे लोक आसा ते चडशे ट्युरिजम इंडस्ट्रीन आनी इंडस्ट्री भितर बाकीच्या फॅक्टरीनी कामाक आसा. सो तुमकां एक वटेन ट्युरिजम इंडस्ट्री वाडयता म्हणटा तुमी, एक वटेन तुमी बाकीचे फॅक्टरीज वाडयता आनी दुसरे वटेन तुमी म्हणटा की जे त्या फॅक्टरींक आनी ट्युरिजमा खातीर जे मायग्रंट्स लोक येता हांगा कामाक ते लोक क्रायम वाडयता म्हणटात. सो द होल इश्यू इज की आमचो डेव्हलपमेंटाचो मॉडलच रॉंग आसा. हें हातूंतल्यान प्रूव जाता की आमी कसले तरेचे इंडस्ट्रीज गोंयांत हाडटा, कसले तरेची डेव्हलपमेंट गोंयांत करता आनी कसले तरेचे लोक गोंयांत येता आनी गोंयकारांक जॉब मेळना पूण भायल्या लोकांक आमी जॉब क्रिएट करता. व्हडले तरेचे डेव्हलपमेंटल मॉडल गोंयांत तयार केल्लो आसा आनी मागीर म्हणटात आमी की क्रायम रेट वाडटा बिकॉज ऑफ मायग्रंट वर्कर्स. सो आतां हाजे खातीर जर क्रायम रेट जर आमकां कमी करपाक जाय जाल्यार गव्हर्मेंटाच्याच हाजे प्रमाणे आमकां डेव्हलपमेंट मॉडल चेंज करचो पडटलो. आनी हे मायग्रंट वर्कर्स गोंयांत कशे येवचे ना
आनी तांकां येवपाक कसलो स्कोप आमी क्रिएट करपाना हें गव्हर्मेंटान पळोवचें पडटलें आनी गोंयच्या भुरग्यांक कसले चडांत चड जॉब मेळटले अशेच तरेचो डेव्हलपमेंट अशे तरेचो आमचो इंडस्ट्रीज गोंयांत हाडत जाल्यार हे क्रायम रेट बीन कमी जावपाक शकता आनी गोंयच्या भुरग्यांकूय बीन एम्प्लॉयमेंट तयार जावपाक शकता इवन पोलिसाच्या रोला बद्दल विधानसभेन भरपूर डिस्कशन जालें आमदारांनी पोलिसांचेर सामको फोग काडलो आनी अशें हें केलें की खास करून IPS ऑफिसर गोंयांत येता पिकनिके खातीर येता ते हांगा फक्त मजा करता ते सिरियस नासता हांगा क्रायम डिटेक्शना खातीर वा क्रायम रेट कमी करपा खातीर आनी कांय ऑफिसर्स खरेंच बरे आसता तांकां कोर्ट चोळजेन घालता अशे तरेची कॉमेंट कांय लोकांनी मारलो सो त्या मानान डिस्कशन आयज विधानसभे भितर बरें जालें ह्या क्रायम आनी रायझींग क्रायमाचे बद्दल गोंयचे आनी ताजेर तशें व्हडलें सिरियस आनी कन्विन्सींग अशें रिप्लाय गव्हर्मेंट दिवपाक शकलो ना अशें तातूंत मात्र कितें तरी रिप्लाय दिवन हो विशय सोंपलो आनी अधिवेशन सोंपचे पयलीं डिमांडाचेर आयज डिस्कशन जावपाक आशिल्लें आनी ताजेर आयज रवी नायकच्या रिलेटेड डिपार्टमेंटाचे रिलेटेड डिस्कशन आशिल्लें तें म्हणजे एग्रीकल्चर सिवील सप्लायज आनी हँडीक्राफ्ट सो अशे तरेन आयज खडाजंगी जाली विधानसभे भितर वेगवेगळ्या विशयांचेर आनी इतले तरेचे डायवर्स अशे विशय विधानसभेत आयज डिस्कशनाक आयले आनी ताजेर बरी चर्चा जाली सरकाराक बरें धारवेळ धरलें विरोधकांनी सरकार कितलेशाच बाबतीं भितर सारकें प्रॉपर उत्तर दिवपाक शकलें ना फक्त आपल्या ब्रूट मेजॉरिटीचेर ते ताणें वेळ मारून व्हेलो आनी प्रत्येक वेळी तांच्यांनी डिविजन मागलें आनी स्ट्रेट अवे तांचे कडेन नंबर आशिल्ल्यान ती प्रत्येक रेजोल्युशन्स भायर पडटालीं अशे तरेन विधानसभेचो आयज सांगता जाली आयज खूब चर्चेक आयले विशय वेगवेगळे डायवर्स विशय आयले आनी विरोधकांनी सरकाराक आमकां भरपूर आयज शुक्रार आशिल्लो फाल्यां परां विधानसभा ना ते परत सोमाराक ही विधानसभा परत सुरू जातली आमी परत सोमाराक कितें जालें ताचो नियाळ घेवन आमी सोमाराक सांजे परत येतले तुमचे म्हऱ्यांत तो पर्यंत पळयत रावात डिजिटल गोवा.